पोत्ते तुम्ही दिल्ली गेल्ले म्हणून आयकले तुम्ही अशें एक न्यूज पळयला की तुम्ही दिल्ली आसा दिल्लीसान येयला तुम्ही आतां वॉट इज दीस सर अगेन एंड अगेन ऑन रिशफल जाता जायना कितें बिकॉज तुम्ही क्लॅरिफाय केला थंय एक आसा ते प्रेस आनी मिडिया पळय आसा न्ही तोच विशय चालू दवरीत आसता न्ही एक कितें तरी स्टँडर्ड आसा तोय तरी मेंटेन करा आतां काल कोणे तरी म्हटलें हांव दिल्ली गेला हांव दिल्ली खंय आसा हांव दिल्ली ना कितें आनी लोकी मागीर म्हाका विचारता खंय आसा एकल्यान कोणे तरी ती बातमी सोडटा की 10 जाण मागीर विचारता ते 10 जाणांकी मागीर बाबा कितें सांगपाचें कंटिन्युअसली तो विशय जो आसा तो प्रेस मिडिया आनी प्रिंट मिडिया दोनी हांचे थ्रू कितें जाता जायना जें कितें सरकार आनी पक्ष ठरयतलो तो योग्य वेळाचेर जातलें मानमती खातीर 4 म्हयने तेंच ओके आनी एक विशय म्हणटा पळय तो ह्या दिसांनी तो MGP आनी BJPचो ते स्टेटमेंटाचेर खूब हें आला काल तुमच्या मिनिस्टरानूय म्हटलेलें आसा स्टेटमेंट केलेलो आसा पक्षान स्टेटमेंट केला स्टेटमेंट कोण करता CM स्टेटमेंट म्हणजे तुम्ही आले न्हू त्या मिटिंगेक युती बिती सगळी कोण ठरयता पक्ष ठरयता न्ही हय मागीर पक्ष ठरयतलो योग्य वेळाचेर कितें करपाचें तें बट यू सपोर्ट यू डोंट सपोर्ट वॉट CM कविता एक व्हायरल जाता प्रियोच्या ह्याच्यातली म्हणजे हय तुम्ही कार्यकर्त्यांका एक उद्देशून ज्या कवितांतल्यान दिलेलो आसा पळय एक संदेश दिता लोकांका कविता आमी केन्ना एक टॉन टाईप एक मेसेज टाईप प्रियोचो जो हांवें कविता केन्नाच नो बट प्रियोचो जो मेळावो जालो तो स्पेशल जालो म्हणटा ह्या दिसांनी CMचे स्टेटमेंट तुमचे स्टेटमेंट आशिल्ले म्हणजे अजुनूय परत तेंच वाक्य आसा तें वाक्य म्हणजे डे वनान आशिल्लें आतांय बी आसा प्रत्येक मतदारसंघान संघटन घट करप हें म्हाजें काम आनी जुने लोक जे आसात आनी नवीन लोक आसा बरोबर घेवन फुडें नो बट डोंट यू सपोर्ट CM स्टेटमेंट ऑल्सो ताणें सांगला पळय थंय आतांच सांगता की प्रियल मतदारसंघ आमचे मुख्यमंत्र्याचो स्टेटमेंट आसलेलो तो ज्या ज्या जाग्याचेर आमचे मतदारसंघान आमदार आसा ज्या भारतीय जनता पार्टीचे तातूंत घट आसा त्या संदर्भांतले स्टेटमेंट आसूयात आनी म्हणटकीर त्या स्टेटमेंटाचेर हांव कांयच म्हणना पक्षान ज्या दिसा योग्य रितीन सांगतले त्या वेळाचेर हे सगळ्यो बट तुमकां दिसना सर ज्या भाशेन CMनी म्हटलें की ज्या कडेन आमचे आमदार आसा ते आमकां आमच्या हातून आसपाक जाय बरोबर सो ही इज नॉट रायट बरोबर आसा हांव ताका खंय चूक म्हटलां पण कशें आसा की भारतीय जनता पार्टी एक व्हडलो पक्ष आसा ह्या पक्षान भितर अनेक गजाली आसा ह्या पक्षान भितर तिकेटी म्हणटात त्यो कोण अशें सहज दिना आपण तुमकांय बी खबर आसा पार्लिमेंटरी कमिटी म्हणून आसता हांगसरल्यान मागीर ती नांवां आसता ती नांवां रिकमेंड करप आसता ती नांवां रिकमेंड करून जाता की पार्लिमेंटरी कमिटी बसता पार्लिमेंटरी कमिटी ताजेर सगळो योग्य विचार तुमकां सगळी खबर आसा सगळे सर्वे असतात सर्वे नंतर तातूंत भितर फिडबॅकींग आसता वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान सगळें आसता लोकांचो फिडबॅक आसता इंटेलिजन्स आसता पक्षाचो आसता सर्वेचो रिपोर्ट प्रेसिडेंट म्हणून तुम्ही म्हणना की BJP कडेन जिततले न्ही भारतीय जनता पार्टीचे प्रेसिडेंट ह्या नात्यान म्हजो 40 मतदारसंघ हो भारतीय जनता पार्टी कडेन आसूंक जाय हें म्हजें मत आसा जनरल उलयता प्रियोलाचेर उलयता हांव जनरलच उलयतां हांव खंयच्याच हातूंतल्या मतदारसंघाच्या संदर्भांतल्यान उलोवपाक शकत ना म्हाका पार्टी म्हणून काही जबाबदारी आसा पार्टी म्हणून काही म्हणजे रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी हातून मागीर उलोवप आसता हांव उचल्ली जीब लावली ताळ्याक करपा सारको हें न्ही कारण यू हॅव टू बी दॅट मॅच्युअर्ड इनफ कारण तूं वगीच तरी सनसनाटी निर्माण करपाक जाय फाल्यां तुमकां न्यूज मेळपाक जाय पर लोकांक वाचपाक मेळपाक जाय म्हणून बातमी आसपाक जायना न्ही ओके लास्ट क्वेश्चन आनी ह्या दिसांनी मांद्रेचेरूय खूब सांगलें बरें हांवें तो आतां आनी थोडे दिसांनी मागीर आनी थंय खंयचे तरी 4 मतदारसंघ काडून विचारतले फाल्यां हांव मडकय मेळावो घेवपाक वचपाचो आसा आनी वेगवेगळ्या भागांनी मेळावो घेवपाक वचपाचो आसा परत तसो न्ही म्हजी पार्टी ही 40 मतदारसंघां भितर संघटनेच्या माध्यमांतल्यान आपलें बळ वाडयतले आनी 40 मतदारसंघ हे भारतीय जनता पार्टीचे हेंच आसा